दुसरो प्रश्न आसा, आयज जेन्ना आमी म्हणटा की खंयचोय प्रोजेक्ट येयलो की लोकांक काम मेळटलें आनी हो सरकार म्हणटा, रोहन खंवटे आतां काल सांगतालो की लोकांक कामां मेळटलीं आनी तेणी स्टार्टूच कसली कामां केली, हावज किपींग, सेक्युरिटी गार्ड असल्या कामांच्यान तो उलोवपाक चालू केलो आनी मागीर तो खंय तरी इंजिनियर आनी मॅनेजमेंट हे आमचे जे मेंटेनन्सान आसता पळय तेंचे उलोवपाक लागलो, इंजिनियरांचे, जे व्हडले चड काय लागपाचे ना, म्हणजे मेजॉरिटी ऑफ द स्टाफ जो लागतलो तो थंय सारण मारपाक, टायल्स पुसपाक, भायर जर गार्डन आसा ताका उदक घालपाक, नाजाल्यार सेक्युरिटी गार्ड जे थंय भायर गेटीचेर लोकांक भितर धाडटले, भायर धाडटले, हें करपाक लागून थंय जॉब निर्माण जातले म्हणून तेणी सांगलें. रोहन खंवटेचो 1000 लोकांक काम मेळटलें म्हणटा. म्हाजो प्रश्न दुसरो रोहन खंवटेक आसा की रोहन खंवटेन सांगचें, चिमला, सेंटाक्रूज आनी मेर्शे ह्या तिनूय गांवांत तुमच्या सरकारान ना जाल्यार ह्या तुमच्या पंचायतीन, जे पंचायती आसात थंयचे आनी तुमचे डिपार्टमेंट जे आसा, ह्या डिपार्टमेंट मागीर जावं प्लॅनिंग स्टॅटिस्टीक डिपार्टमेंट जावं, ह्युमन रिसोर्स डिपार्टमेंट, खंयचेय डिपार्टमेंट जावं नाल्यार तुजें डिपार्टमेंट जावं, ह्या खंयच्या डिपार्टमेंटा कडेन ह्युमन रिसोर्स मॅपींग ह्या गांवचो केल्लो आसा. आतां ह्युमन रिसोर्स मॅपींग म्हटल्यार कितले भुरगे थंय पास आवट जाला, कितले फॅमिलींतले भुरगे, चेडवां जावं चेडे जावं जाणटे वॉटेवर, कितले जाण कामाक आसा, कितले जाण अनएम्प्लॉयड आसा, कितले जाण धंदो करता, कितले जाण थंयसर काम सोदता, कितले जाणांक काम करपाक नाका, हो डेटा रोहन खंवटे कडेन आनी त्याच्या सरकारा कडेन आसा काय, हो म्हाजो दुसरो प्रश्न रोहन खंवटेक आसा. प्रश्न सिंपल आसा, जे 1000 लोक तो म्हणटा कामाक लागतले आनी जर ते लागतले जाल्यार ते 1000 लोक गांवांतले आसतले म्हणटा, त्या गांवांतले भुरग्यांचो डेटा, शिक्षणाचो डेटा, त्यांच्या क्वॉलिफिकेशनाचो डेटा, त्यांच्या एम्प्लॉयमेंटाचो डेटा, त्यांच्या बेकारीचो अनएम्प्लॉयमेंटाचो डेटा हो सरकारा कडेन आसा काय, रोहन खंवटे कडेन आसा काय, आनी जर ना जाल्यार खंयच्या हेतून रोहन खंवटे सांगता की 1000 लोक ह्या तिनूच गांवांतले कामाक लागतले म्हणून. हो म्हाजो दुसरो प्रश्न आहा रोहन खंवटे.